म्हज्या गोंयांत आसलेल्या सगल्या तियात्र कर्नरांक, तशेंच लंडन आमचे गोंयकार भाव जे आसात तांकां, तुमकां सगल्यांक हांव कॉमेडियन डेवीड म्हजी वळख करून दिता. हांव कॉमेडियन डेवीड, गोंयांत तियात्रान कॉमेडियनाची भुमिका करता आनी एज अ कॉमेडियन वावुरता. कोण वळखना तांकां म्हजी वळख करून दिवंक सोदता हांव. कॉमेडियन सॅली is comedian सॅली जशें आमी ताका मोगान म्हणटात, तो आतां आपलो तियात्र शिकोवप नासलेलो गोंया सावन लंडनच्या शारांत येता. शिकोवप नासलेलो हो ताजो तियात्र गोंया 35 शो हावसफूल जावन तो आतां तोच तियात्र घेवन बाब फिलीप डायस हाच्या आदारान तियात्र तो लंडनच्या शारांत हाडटा. हो तियात्र ताजो गोंयांत बरो म्हणून वाखाणला आनी जायत्यांनी तो बरो म्हणून सांगला. आतां लंडन आसलेल्या गोंयकार भाव भयणांक हो तियात्र पळोवपाक एक बरी संदी. ह्या तियात्राचे अशे भाशेन शो जातले: 29 ऑगस्ट 6:30 वेम्बली सडबरी स्कुलान, 30 ऑगस्ट दोन शो जातले, एक 2 आंक आनी दुसरो 6:30 तो फेदरस्टोन सावथ हॉल, आनी तिसरो शो जातलो आमचो स्विंडन मेका हॉलान 31 टार सांजेच्या 5 वाजता. तियात्रान तुमकां बरी बरी बरें कास्ट, ह्या तियात्रान तुमकां बरी म्युजीक, ह्या तियात्रान तुमकां बरे बरी एक्टरां, सिंगरां पळोवंक मेळटलीं. कॉमेडी तुमकां सांगपाची गरज. मोगाच्या भाव भयणांनो, आदींच फुडें तुमच्यो टिकेटी सुबूर करून दवरात आनी आमच्या तियात्राक याद, शिकोवप नासलो. आमी जाणा, एस कॉमेडियन सॅली ह्या पालकार ताणें जायतो वावर केला. जायतीं वर्सां ह्या पालकाक ताणें दिल्या. 45 वर्सां ह्या पालकार काम करप आनी इतलें नांव जोडप एक फोकाण न्हय. आमचो एस कॉमेडियन सॅली हाका आमी मोगान सॅली म्हणटात आनी म्हजो सिनियर जाल्ल्या पळय हांव ताका जायतो रिस्पेक्ट करता. आतां आपलो तियात्र शिकोवप नासलो हो तियात्र तो घेवन लंडनच्या शारांत सगल्या गोंयकारांक, जे आमचे भाव लंडन आसात, जे आमच्यो भयणी लंडन आसात, जे आमचे तरणाटे लंडन आसात, तांकां आदींच फुडें आमकां तियात्रिस्तांक आनी आमकां कोंकणी पालकार वावुरतल्या सगल्या आर्टिस्टांक तुमी उखलून दवरतात, तुमी सपोर्ट करता म्हणून तुमकां काळजाचे खोलायेन देव बरें करूं आनी all God bless you, love you all.